बेशिस्तीन गाडी चलोवपी येरादारीचे नेम मोडपी वाहन चलोवप्यांचेर नदर दवरपा खातीर गोवा येरादारी सेंटिनल येवजण पर्रीकार सरकारान चालीक लायिल्ली. बुधवारा दीस जाल्ल्या मंत्रिमंडळ बसकेंत ती येवजण रद्द करपाची मान्यताय दिल्ल्याची माहिती मुखेलमंत्री सावंतान बसके उपरांत दिल्या. 4 पोस्ट ऑफ द लॉ क्लार्क एका हायकोर्टाक त्याची परमिशन दिल्ली आसा. 4 पोस्ट पिवन ताका कॅबिनेट एप्रुवल दिल्ले आसा. तेज्या उपरांत बायोडिग्रेडेबल अमेंडमेंट गोवा नॉन बायोडिग्रेडेबल गार्बेज ताका एक अमेंडमेंट हाडलेलो आसा. इट इज वॅट GSTच्या संदर्भातलो फक्त. ताज्या उपरांत गोवा फिस्कल रिस्पॉन्सिबिलिटी एंड बजेट मॅनेजमेंट विच इज अ 2% एडिशनल आमकां जो लोन घेवपा खातीर तो मेळ्ळा ताका अमेंडमेंट आसा. प्रोक्युरमेंट ऑफ द लँड इम्प्रुवमेंट ऑफ द वायडनींग फॉर द NH-17 इन 35/800 एट नावेलीम सालसेत तालुका आमी नॅशनल हायवे खातीर लँड प्रोक्युअर केल्ली आसा. गोवा डिसकंटिन्यूड द गोवा ट्राफिक सेंटिनल स्कीम 2017 विच इज नोटिफाईड बाय द नोटिफिकेशन डिसकंटिन्यू केली. Ex post facto approval for the hiring of the vehicle. Again, it is of the High Court, isn't it? High Court. ताका approval दिल्ले आसा. गोवा लोक आयुक्त अमेंडमेंट बिल 2021. ताका 1-2 अमेंडमेंट हे फावटी आतां हायकोर्ट जो जज आसा पळय न्ही तोय बी एलिजिबल पयलीं नाशिल्लो तितकोच. ताज्या उपरांत रिपोर्ट ऑफ द लेजिस्लेटिव्ह असेंब्ली टू बी प्लेस्ड इन द कमिंग लेजिस्लेटिव्ह असेंब्ली. ताज्या उपरांत गोवा मोपा एअरपोर्ट डेव्हलपमेंट ऑथॉरिटी द फर्स्ट अमेंडमेंट रूल 2020 ताज्या खातीर हो अमेंडमेंट केल्लो आसा. ताज्या उपरांत रिवायज एक्सपेंडिचर सँक्शन काही बिलां आशिल्लीं फाटलीं हाय टेंशन लायन आनी हेजी ताका दिल्ले आसा. गव्हर्नर्स एड्रेस एप्रुवल दिलें. ताज्या उपरांत अमेंडमेंट फॉर द बिजनस ऑफ द बिजनस एलोकेशन ऑफ द पर्सनल डिपार्टमेंट. गोवा स्टेट वायज GS शेअरिंग ऑफ द डेटा म्हणजे आमच्या IT डिपार्टमेंटाच्या बरोबर किंवा सगळ्या वेरियस डिपार्टमेंटाचो डेटा जो आसा हो वेरियस डिपार्टमेंटाच्या बरोबर शेअर करपा खातीर. एडॉप्शन एंड इम्प्लिमेंटेशन ऑफ द डिजी लॉकर इन द स्टेट ऑफ सिस्टम. डिजी लॉकर हाजे हितूर डेटा हे करपा खातीर हे पास केल्लो आसा. गोवा मोटर व्हेकल टॅक्स आमी जेंकां सबसिडीज आनी बाकीच्यो ज्यो दिल्ल्यो गोवा मोटर व्हेकल ते क्लियर करपाच्यो आशिल्ल्यो. फाटल्यो ज्यो आमी सबसिडीज दिल्ल्यो पॅन्डमिकाच्या काळात ते संदर्भातले बील. नंतर गोवा म्युनिसिपल गोवा म्युनिसिपल बिल 2021 असेंब्लीक वतलो तो. गोवा स्टाफ सिलेक्शन कमिशन ताका एक अमेंडमेंट हाडला विच इज गोईंग फॉर द कॅबिनेट असेंब्ली टेबल करपा खातीर आनी सप्लिमेंटरी डिमांड्स. ना तो सेकंड ना तो न्ही ताज्या उपरांत तो बिल जो हे हाडला ताज्या संदर्भांतलो. मोटर व्हेकल एक्टाचेर आज काय डिसिजन नाशिल्लें ना ह्यो ना आज डिस्कशन जातलें तेज्या मदीं तेज्या उपरांत जातलें. वी आर डुईंग द डिस्कशन. सेंटिनल स्किमीचे पेंडींग पयशे आतां मेळटले तांकां आत्तां तर डोंट नो एक्झॅक्टली बट म्हाका दिसता एप्रॉक्सिमेट कितें तरी 20 लाख रुपीज अशें दिसता म्हाका अंदाजान. कशें जाला म्हणजे थोडे जाण फक्त तो कॅमेरा घेवन भोंवकूच लागला फाटल्यान लोकांच्या फाटल्यान. तोच लोकांचो धंदो जावन पडलेलो एज आय फील. म्हणजे तांणी तितूर जर तुमी काडूंक वयशात जाल्यार लिमिटेड तीच नांवां आसा जे वेगवेगळ्यांच्या नांवार आनी ताका लागून झगड्यो जावपाक लागल्यो आनी कितें जावपाक लागलें. म्हणजे हांव तेंचो कितले पयशे तांकां मेळ्ळे तितूर वचना बट ते सगळें सोडून सगळ्याक आपलो मोबायल घेवनूच भोंवतात. आमी आतां डिसिप्लीन येवपा खातीर आमचो ट्राफीक पुलीस फोर्स इवन बाकीचे पुलीस फोर्स CCTV कॅमेराज बाकीचे हितूंतल्यान सगळ्याक शेवटी कशें आसा मरे डिसिप्लीन इतली आसत जाल्यार एड्युकेट करप खूब गरजेचें आसा. आज मुद्दाम आज गुरुनाथ बाब केळकर मार्ग ह्या संस्थेचे फ्रिडम फायटर्स ते आमच्या जात हयात ना. आज तेंचो अंत्यविधी आसा पण हांव खरोखर तांकांय श्रद्धांजली दिता. बट डिसिप्लीन हाडपा खातीर म्हाका दिसता सगळ्यांत व्हडलें काम आनी मार्ग ह्या संस्थेचें गोंयांत खूब मोठें काम आसा. तेंच्यांनी खूब मोठ्या प्रमाणात डिसिप्लीन हाडपा खातीर
गोंयकारांक एड्युकेटेड गोंयकार आसा त्या ती डिसिप्लीन जी आसा पळय जर आमी फॉलो केली जाल्यार अशा पद्दतीची आमकां वेगळी गरज लागची ना आनी निश्चितच हें एड्युकेशन सिस्टमींतल्यान घालपाक जाय ताच्या खातीर सरकाराचो प्रयत्न चालू आसा.